एसटी रिझर्वेशनाच्या राजकीय आरक्षणाच्या प्रश्नाचेर आम्ही केंद्र सरकाराकडेन या प्रकरणाचो सक्रियपणान पाठपुरवठा करीत आसात। 2027चे विधानसभा वेंचणुके पयलीं विधानसभेन एसटी आरक्षण लागू जातले। आता फकत सरकारी अधिसुचोवणी करपाची गरज आसा। ते उपरांत वेंचणूक आयोगाक गरजेचे निर्देश जारी करचे पडटले। फुडल्या कांय दिसांनी सकारात्मक परिणाम मेळटलो अशी आस्त आसा, अशें मंत्री रमेश तवडकरान सांगले। पूण वेंचणुके आदीं हे जातले वय काय भाजपाचो फकत आश्वासनांचो पावस, लोकांक प्रस्न पडला। रिजर्व सिटाचो विशय आसा न्ही, तो आमचो विशय न्ही। तो एज पर कॉन्स्टिट्यूशन किंवा एज पर इलेक्शन कमिशनानुसार ज्या मतदारसंघात जी हायेस्ट पर्सेंटेज आसा, नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4 म्हणजे पर्सेंटेज प्रमाणे 4 येता जाल्यार ते खंयचे घातले त्या पॅरामिटरानुसार येतले। पण ह्या फावटी जातले 100% जातले म्हणून जावपा खातीरच आमचो प्रयत्न आसा न्ही। एसटी रिझर्वेशना खातीर आमी फॉलोअप करीत आसात। तांकां रिझर्वेशन दिवपाच्या हेतान पावलां उबारतात। सरकारी प्रक्रियेंतल्यान सगळी कागदपत्रां आनी विशय मुखार वयतलो, भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान सांगले। एसटीच्या रिझर्वेशनाच्या संदर्भात भारतीय जनता पार्टीची भूमिका ठाम आसा आनी तांकां रिझर्वेशन मेळपाक जाय ह्या भुमिकेच्यान कोर कमिटीचे मिटिंगेनी आमचो थंय तसो ठरावय जालो। ताजे नंतर ती प्रक्रिया फास्ट जावपाक जाय म्हणून हांगसरले थळावे इलेक्शन जे कमिशन आसा तांचे कडेन एक डेलिगेशन आसा तें दिवन तांकां मेमोरंडम दिलो। जो मेमोरंडम तांणी दिल्ली धाडूंक जाय इलेक्शन कमिशनाक, की ती प्रक्रिया जी आसा ती प्रक्रिया बी जावची। त्याच बरोबर मुख्यमंत्री आनी आमी दिल्ली वचून माननीय अमित शाहजी हांची भेट घेवप हें ठरलें। पण काही कामाच्या हातून ते आमची काल आमची ती भेट आसा ती तहकूब जाली आनी ती आतां फुडें येणाऱ्या ह्या म्हयन्यान केन्ना तरी जातली। आनी एकंदर हो जो विशय जो आसा तो विशय तांच्या रिझर्वेशनाच्या संदर्भान आसा। ताजेर मागीर सरकारान योग्य ही भुमिका घेवप इतले पर्यंत ठरलें आसा। त्या प्रक्रियेंतल्यान आमी फुडें वतले। एसटीक रिझर्वेशन दिवपाचे बिल 9 म्हयने आदी पास जाल्ले, पूण अजून मेरेन हो सरकार नाटकां करता। डबल इंजिन सरकार आसूनय काय फायदो ना। मिटिंग्यो जावनूय अजून निकाल कित्याक घेयना? गोविंद शिरोडकरान सरकाराचेर तिडक उक्तायल्या। So Goa government has stated that delegation may meet Amit Shah regarding ST political reservation. So तुम्ही एक ST खातीर खूब वावरपी हो स्टेटमेंट तुम्ही कशें ह्या स्टेटमेंटाचेर म्हाका खरें म्हटल्यार हांसू काय रडू तें कांय कळना। कारण एसटीक रिजर्वेशन दिवचें म्हणून हें बील जें आसा 9 म्हयन्या पयलीं पास जाल्लें। पास जाल्या बरोबर तेका प्रेजिडेंटाचो एसेंट मेळिल्लो। आतां एसेंट मेळ्ळ्या नंतर कितें उरता फुडलो प्रोसेस, की मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टीस हांच्यांनी एक नोटिफिकेशन काडपाचें आसता एम्पावरींग कोण आमचे इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया, कळ्ळें न्ही। ते बाबा खंयचे जे सीट जे आसा ते तेंच्या खातीर एसटी खातीर एज पर देर पॉप्युलेशन रेशो ते तेंच्या खातीर रिजर्व उरतले। अशें समजूं नाका की प्रत्येक वेळा आमी हो जो सगळो हेजो कसलो एम म्हणून जो पळय आसा पळय काय न्हू तेजो वापर करून अथवा धडपशाही करून हे जर तुमी जर आमकां हें जर करतले नमयतले असो जर तुमचो जर विचार जर आसा जाल्यार तो चुकीचो आसा। आतां लास्ट अशें म्हणटा आमचे जशी बातमी येता त्या प्रमाणे की म्हणटा की ना अमित शहान एकदां होकार दिलो आमचे माननीय हें आसा होम मिनिस्टर आसा तेन्ना, जाल्यार तें काम जाता। मागीर इतको कळाव कित्याक करता तर? इतको कळाव करूं नजो न्ही। काल पयर आसा तो आमचे जे कोण ते BJPचे हें आसा प्रेजिडेंट आसा अथवा CM आसा ते एका मेळून आयले खंय। सो थंयसर आमचो मिनिस्टर जो आसा तवडकर सर तो उपस्थित रावपाक शकलो ना। आतां तो आनी बाकीचे हें आसा ते ह्या विकान फुडल्या विकान हे प्रयत्न करतले, करा, पूण आमकां निराश करूं नाका, कळ्ळें न्हू। जे तरेन तुमी कॉन्फिडन्स तुमच्या आसा काय न्हू आमी दितले म्हणजे दितले ते कॉन्फिडन्सानूच हें आमकां रिजर्वेशन आसा तें तुमी मेळून दिया इतकेंच म्हाका सांगपाचें आसा। जेन्ना तें बील काडूंक नासलें हांवें विचारलेलें मरे ताका
अमित शहाक जेन्ना आमचें डेलिगेशन गेल्लें पळय काय न्हू हांवें ताका स्ट्रेट उबो रावन सांगलां मरे की तुमी आमचेर गोंयच्या एसटीचेर हें केलां म्हणून तुमी अन्याय केला म्हणून कळ्ळें न्हू गेली 20 वर्सां तुमी आमचेर अन्याय केलो म्हणून हांवें स्वता तोंडान सांगिल्लें आसा ताका कळ्ळें न्हू ना आतां आमी बील हें करता कळ्ळें न्ही इंट्रोड्यूस करता हितून तेणी पार्लमेंटान मागीर तें बील इंट्रोड्यूस केलें कळ्ळें आनी तेच म्हणटा न्ही 9 म्हयने जाले न्ही हें करून सगळें आतां कित्याक ह्या देशात 4 वळीच्या हेच्या खातीर तुमी कित्या खातीर रावता नोटिफिकेशना खातीर गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार.